आमी बरी आहाय आनी हेंचें आमगे लादनीचें कितें केलें तें शूट केलां थोडेशें सो तें शेअर करता तुमचे कडेन आनी चोयता हे व्हिडिओ आनी कितें घालता तें मागीर फाल्यां येता तुमकां ब्लॉग ओके बरें आहाय न्हू तुमी सगलीं सो आतां स्टार्ट करता ब्लॉग चयल्या जालें 13 तारखेर लादीन जालो न्हू सो तो ब्लॉग थोडोसो काडलोले टायमू मेळना म्हाका सगळें हें करपा सो म्हणल्यार आतां तें कितें केलें तें शेअर करता तुमचे कडेन चयल्या जालें ओके ब्लॅक केक काडल्या प्लम केक लादनीक आनी हेंचें लादनी रेडी जाताय हॅपी फीस्ट सगळ्यांक आनी हॅपी फार्मूय बी नायस फार्मूय न्हू कोलवा सो आतां आमगे 12:30 लादीन सो पुलाव ऑर्डर दिलो आहा आनी कोणा तें हाडपा वयताय आतां ओके आनी मागीर मेळटा धाकलेशें शूट करतलें सगळीं कम्फर्टेबल आसनाय न्हू सो चोयता आनी मागीर मेळटा चयलें सोयरी आं बरें हय एक आहा लादनी बोर जालें आमगेली आनी एकलें उरलें सोयरीं सगलीं गेलीं आनी वचपा तें कामां लादीन जावन मागीर आमी नेक्स्ट डे गेलो ताटोजा मागीर तेका थिंगा च्या दिली मोडपा मातशें शॉपिंग आहलोलें सो च्या पिली आनी येयली एन्जॉय केलें मातशें व्हिडिओ हिंगासो एंड कोता ओके मेची माय नेक्स्ट ब्लॉगान टिल देन बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट ब्लॉग ओके गॉड ब्लेस यू